दास म्हणे माझा श्री गुरु
मास्तरांनी असे तुमचे जे जाणटे तुम्ही असलेले, आता तुम्ही जाणटे झाले पण तेन्ना तुम्ही भुरगे असलेले, अनवट रागाची माहिती खूपशी तुमकां बी दिल्लेली आसा. त्याबद्दल अनवट रागा विशयी म्हाका मास्तराची स्तुती करीत नाही तितकी कमी. स्तुती त्याची म्हणजे कसली, खाण्यापिण्याकडे, देण्या घेण्याकडे सगळ्यातच त्याचे गुण इतके चोख असले. तो केव्हा पैसे दिले कोणी जर म्हाका अनवट रागा विशयी सांग. अनवर रागाविषयी म्हणजे आम्ही अनवर राग मास्तरांनी जे दिले ते दुसऱ्याक कोणाकच वाजवूंक मेळचे ना म्हणून दिले त्या वखदार. आम्ही सुद्धा मास्तराक विचारले, तुम्ही हे एकदम कॉलेजचे अभ्यास कित्याक दितात आमकां, प्राथमीक कित्याक दिनात ना. तर प्राथमीक रोकडे येतले तुका म्हणा सांगत ते. तुका प्राथमीक नंतर हे इल्यानंतर प्राथमीक रोकडे येतले, तुम्ही प्राथमीक शिकायचीच भानगड करू नका. पण आम्ही त्या वखदार खूपशे मास्तरांक काय काय शब्द विचार, पण ते बाबतीत मास्तरांनी आमकां अवघड सगळे राग दिले. एक खंयच्या रागानसून खंय वचूंक जायो आनी तो कसो वाजोवचो काय हें सुद्दां तेणी अवघड राग पळयल्लो मास्तर. हांव मास्तराचो जावंय विरेन बेरेकर. हांव तरी मास्तराचो जावंय आसलो, पूण हांव मास्तराक एक मांव तो म्हाजो जालोच, पूण हांव एक तरेन ताका मास्तराक हांव गुरूय म्हणटालो, गुरूय म्हाजो मानतालो. आनी जेन्ना जेन्ना हांव हांगा येतालो तेन्ना मास्तर म्हाका सदांच केन्नाय सांगप, तुमी बसा म्हाज्या बरोबर. पूण म्हाका लक आसलो, पूण हांव अनलक्की म्हणटा, कित्याक हांव मास्तरा कडेन तितलें शिक्षण घेवंक ना. म्हणून म्हाजो एक बॅड लक कसो येवचें जालें. पूण केन्ना येतालो, एक दोन दीस रावतालो, तेन्नाच म्हाका तेजे कडल्यान खुबशे धडे बरे मेळटाले. पूण मास्तर एक बरो मास्तरूच न्ही, तर तेजे एक उत्तम व्यक्तिमत्व म्हणजे एक कुटुंब फुडारी, कुटुंब सांबाळपी, कुटुंब कशें सांबाळप, कुटुंबा बरोबर भायल्या लोकांक सुद्दां शिश्यांक कशें सांबाळप तें मास्तरा कडेन शिकचें. कित्याक जेन्ना भायले कोणी शिश्य जावं कोणी येतालो, मास्तर तांकां केन्नाच उपाशी धाडिनासलो. केन्ना आयले दारार पांय लागलो की फर्स्ट ऑफ ऑल मास्तर म्हणटालो, तांकां हांवें पळयल्यो ह्यो गजाली की मास्तर कोणाकूय च्या तांकां पयलीं दिवपाक जाय आसली. जेन्ना कोणाक तेंच्या ताळ्यार कितें शिश्याच्या बी घातलें की तो मागीर सॅटिस्फाय जातालो. तर अशें उत्तम व्यक्तिमत्व. आनी दुसरें म्हणजे हांव पळयतालो की मास्तर सदांच, म्हाजो मांव तो, पूण मास्तर हांव ताका म्हणटा, मास्तर सदांच पांढरे शुभ्र कपडे घालतालो आनी तो एकूच तेजो पोशाक आसलो. पूण म्हाका अशें एक दीस अशें जालें की मास्तराक हांवें विचारलें की असो हो पांढरो पोशाक घालपाचो तुमच्या फाटल्यान हेतू कितें, कितें तरी हेतू आसतलो. तर म्हाका मास्तरान कितें सांगलें की आपल्या बापायन म्हणालो, आपल्याक सांगलेलें त्या वेळार की पांढरो पोशाक जो आसता तेजेर दाग रोखडोच दिसता. ते तुजें व्यक्तिमत्व अशें दवर की दाग दिवंक त्या हेजेर पळोवपाक कोणाकूय असो चान्स दिवं नाका. कित्याक पांढऱ्या हेजेर रोखडेच दाग दिसता, बाकीच्या हेजेर खंयच्या हेजेर रोखडेच तेजेर दाग वचना. आनी पांढरें जें वस्त्र आसा तें सांबाळपाक व्हेरी डिफिकल्ट. ह्यो दोन गोश्टी. तर मास्तरा कडल्यान हांव अश्यो खुबश्यो गजाली शिकलो. आनी एक मास्तराक हांवें विचारलें धाकटी गोश्ट म्हटल्यार, मास्तर तुमी राग जे आसा ते कशे वळखता? तुमी राग आसा, खंयचोय राग वाचलो तर तुमच्या कानार कसो येता आनी कसो तुमी कळटा तुमकां होच राग म्हणून? तर मास्तरान म्हाका सांगलें कितें, तर भायल्यान म्हणालो कावळो आनी पोपट आरडटा, तर तुमकां कशें कळटा? त्या आवाजाचेर. जेन्ना तुमी त्या हितून वता, फिल्डान वता, डीप वता आनी जेन्ना तितून सामको मग्न जाता, शिक्षण घेता तितूनच, आनी जेन्ना तुजी ती कला एक तूं स्तराचेर पावता तेन्ना तुका तें एक पोपट आनी कावळो इतलो फरक बरोबर कळटा आनी तेकाच ते राग म्हणटा. हेजे वयल्यान तुका सगळें कळ्ळें आसतलें म्हणटा. इतलेंच सांगून तिणें थांबलें. तर म्हाका खूब हें जालें, शॉर्ट आनी स्वीट, आनी सगळें म्हाका तितूनच्यान कळ्ळें. तर शिश्य आसता तो, हांवें शिक्षकांक एक मॅसेज दिवंक सोदता सगळ्याक की शिश्य आसता तो असो की गुरू कडल्यान घेवप हें इजी न्ही, तर ते पांय तेजे जोडोवचे पडटा. इवन गुरू जो आसता तो तुका धांवडटा सुद्दां, तूं तो परीक्षा पळयता तुजी की तूं तेजे कडल्यान वचचो आनी शिक्षण घेवचें न्ही. पूण तेंच तर तुवें डिफिकल्टी हें करून सोंसून तूं तेज्या पांया कुशीक रावलो जाल्यार तुजें सक्सेस जालें. अशें मास्तरा कडल्यान हांव खूब गोश्टी शिकल्यो. सो हांव तेज्या आज पुण्यतिथी, आज तेजे वर्स, तर ताका आदरांजली वायता फॅमिलीच्या वतीन, सगळ्या तुमच्या शिश्याच्या वतीन. हांवूय हांगा आयलो पावलो, तुमी सगळे हांगा शिश्य आयले, हांगा भजन केलें. मास्तराचें आवडटें म्हणटा तें खाणें जेवण न्ही, भजन. तर भजन तुमी केलें आनी तांकां एक बऱ्यांतली बरी श्रद्धांजली दिली अशें म्हाका दिसता.
आणि माझी लहानपणापासून मास्तर आणि मास्तर तो आयज मेरेन मास्तराचो दार सोडूंक ना असो शिष्य तूं. तुका मास्तरा बद्दल काय दिसता? मास्तरांकडे आम्ही जवळजवळ 20 वर्सां जवळजवळ त्यांचे सान्निध्यात रावन जी शिक्षण दिलां आमकां ते भरपूर दिल्लें आहा शिक्षण. पण मास्तरांनी एक केल्लें आहा की आमकां शिकयता आसतना हो आपलो बरो पट्टे शिष्य जावं, हो आपलो एक बरो शिष्य आहा म्हणून बाकीच्या शिष्यांक आमकां वेगळा आनी तेका वेगळा असं केव्हाच तेणी करूंक ना. त्या वक्तार आमकां संगीत शिकयता आसतना तेंचे कडेन आमी ज्या ज्या जाग्यार तेंचो क्लास आसलो त्या त्या जाग्यार आमी तांचे बरोबर वयताले आणि जे संगीत आहा तेंचे कडल्यान जे कितें दिताले ते आवर्जून आमी घेताले. आणि आज पर्यंत आमी तेंच्या दारार येवन आमी तेंच्या म्हणजे आमकां एक तेंचे एक कुटुंबीक असो तेंच्यांनी आपलो शिष्य एक दवरलेलो म्हणून आमी तेंच्या दारार आज पासून तरेन आमी येतात. मास्तरांक तुम्ही जास्ती वळखता म्हणजे तुम्ही जाणटे सगळेच. मास्तरा बद्दल एक दोन शब्द सांगू शकता? मास्तर कशे त्याची पुण्यतिथी कशें दिसता? बरोबर. आज मास्तरांची पुण्यतिथी असल्या कारणान मातशें वाट मोठ्या मोठं आज मास्तरांची पुण्यतिथी असल्या कारणान आम्ही मास्तरांचे जे शिष्यगण आसात ते आज एकीकडे जमले आणि त्यांची पुण्यतिथी निमित्त तेंच्यांनी आमकां कितें विद्या दिले संगीताचो ते मास्तरांचे आमी सेवा म्हणून पेश केले हांगासर म्हटले. आणि मास्तरांचे गूण जे असले आमचे ते आमच्या तोंडासून आमकां वाखाणूंक किंवा आमकां सांगूंकच जावचें ना इतले आमच्या मास्तरांचे गूण आशिल्ले. आतां चालू जे मास्तर आसत आनी संगीत शिक्षक आसत तेच्या पेक्षा आमचे मास्तर आमचे गुरुजी आसले ते वेगळे आसले अशें म्हाजें मन म्हाका सांगता. आनी कितें आसा आमच्या मास्तरांचे गूण आमच्यानय सारके पूर्ण येवंक ना अशें म्हाजें मत आसा. आनी कितें तुका बरोबर म्हाका दिसता खूब वर्सां बरोबर काडले. मास्तरा बरोबर खुबश्यो राती मास्तरा बरोबर गुजरायल्या. त्या बद्दल मास्तरांचें शिक्षण आणि मास्तरा बद्दलचो प्रवास त्याच्या बद्दल सांग. मास्तर आमचो सांजचे संध्याकाळी 3 क्लास घे. मातसो सुद्दां वळा नासलो आणि तेतूनसून आमी बरोबर आसताले. तेतूनसून आमकां अशी एक संवय जाली की 3 क्लास घेवप म्हणजे जवळ जवळ 10 वरां प्रवास जायचो आमचो. 10-11 ताका दनपारचे 2 भायर सरले. तेतूनसून मास्तर काय तरी एक शिकय तेतूनसून आपले अभंग अशें बरयतालो आणि ते चाल करून म्हणपाक दितालो. म्हणजे बाकीच्यांनी आनी कोणी म्हणनाका की आपलो अभंग हें केलो आनी चाल दिली आनी म्हटलो. मास्तरा बद्दल तुम्ही जास्ती जाणा तेका लागून मास्तरा बद्दल बोलपाचो जाल्यार मी खूब वर्सां मास्तरा कडेन काडली. मास्तर आमच्या घरा कडेन आमकां शिकोवपाची पयशाची अपेक्षा किंवा तेंच्यांनी करूंक ना. मास्तर अमक्या टायमाक ह्या इले ते आनी तेच्या बद्दल आमी आतां आजून पासून तेंची ह्या रीत धरलो आसनो आनी त्या साहित्यान सांबाळून आमी आसो आनी आजून पासून मास्तराची आमी सेवाच करतो. घरा कडेन सुद्दां जाली जाल्यार किंवा मास्तरान आमकां अमूक जाय तमूक जाय असं किंवा म्हणूंक ना. पयशे दी म्हणून मागांक ना. आनी सगळे म्हाका दिसता मास्तरा बरोबर खुबशीं वर्सां बरोबर काडलेले युवा तुमकां कशें दिसता? खरें सांगचें पयलीं म्हणल्यार आमचो जोय मास्तर जो आसलो पळय न्हू तेजें कितें सांगप हें म्हाका सुद्दां कळना. कारण इतलो स्वभाव तेजो शांत, मन मोकळें, विद्वान, सामकें चड विद्वान. खंय कितें करूंक जाय कशें कितें करूंक जाय हें तितून तेजे कडेन भरपूर आसलें. पूण तें आमकां सुद्दां कमी पडलें घेवपाक. आमची निकती सुरवात जाल्ली हांवें 2004 स्टार्ट केल्लें मास्तरा कडेन. न्हू म्हटल्यार 19 वर्सां मास्तरा कडेन आसलो हांव. पूण आतां दिसता की खरें शिकपाचें काय पूण आतां तें हयात ना. पूण आयज तेजी पयली स्मृती दिन. सो इतलें सांगूंक सोदता की कोणी जे फुडें शिकोवंक सोदता तेंच्यांनी एकूच मास्तर करचो पूण सारकें तेच्या साधत्यान रावन बरें शिक्षण घेवचें. आनी आमच्या मास्तराचो आनी एक गूण म्हळ्यार नाट्य संगीत जे प्रवेश करताले तितून तेजें एक वेगळेंच वळण आसलें. कशें खंय वळण घेवप कितें करप पूण आमकां तें जमनासलें घेवपाक कारण ते खूबच विद्वान आसले. जेन्ना आतां आमकां दिसतालें 20 वर्सां उपरांत कितें तरी शिकचें तें मातशें आतां खंत भोगता की आतां मास्तर ना म्हणून.